हो विल्मा कितें बाई सरून आयली घरा नुस्त्या काही ये ना मासली हाडटा म्हणून बायसरली तू कितें हांगा रावलाय हांव शॉनाक राखतां परवा आयतारा दीस प्रायवंत ह्या जगाच्या घरा वचूंक डॉन बॉस्को क्लबाच्यांनी बसाची वेवस्था केल्या गे कोणाची नांवां दिवचेल्या दिवेत म्हणला आनी शॉनानी येता म्हणलां त्या कारणा खातीर ताची वाट पळयत आसा हांव वय गे तर हांव येता कित्याक म्हणल्यार आमच्या फिरगजेंत वावर दिल्लो मालगोडो ह्या जग थंयसर आसा की ताका पळयचें म्हणून म्हाका मस्त खुशी जाल्या त्या खातीर हांव येता जायते जायत जायत म्हज्या पुताचें काजर केल्लें सांगातास म्हज्या घराक बुन्याद घाल्ली घराचें उक्तावण आनी आशिर्वाचन केल्लें त्याच पाद्र्याबान आनी बरो पाद्र्याब तो पाद्र्याब लोकां कडेन बरें करून काम करयतलो मोगान करयतलो आनी तांकां कामा उपरांत बरें दादोसय करतलो तशेंच न्ही म्हज्या पुताचें काजर केल्लें मीस भेटयल्लें शर्माव दिल्लो रस्पेर केल्लें ताणेंच ताचो शर्माव आयकोन म्हणल्यार म्हाका भारीश खुशी जाताली हो फ्लेवी तुमी कितें हांगा तुमी खंयच्यान आयल्यात शॉन आमी मिलिटरी शिलामाची भलायकी बरी ना खंय देखून ताका तो पळोवंक आमी दोगांय बैसरल्या शॉनाक तुका पळोवंक जाय आसलें देखून आमी येणे आयल्या बरें बरें मिलिटरी शिलामाक पळोवंक आमी दोगांय येता जाय जाय वेताना कितें म्हणी वरीच येणे ताका वरीजे तो मिलिटरी घर ताका काही वचचें जाल्यार एक बोटल बरी विस्की व्हरया जायत गे जायत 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 ते बाई प्लेवी आमी येवच्या आयतारा निवृत्त ह्या जागांक भेट दिवंक आसा तूं येताय गे विल्मा येता जाल्यार हांवूय येता आ फ्लेवी तुज्या मम्मा डाडाचो काजराचो 25 वर्सांचो जुबलेव जाल्लो न्ही त्या जाळा मालगोडो याजक आसलो पळय वय. तो थंयसर आसा की वय गे वय तर खंडीत येता हांव जाय जायत तर येवच्या आयतारा 8 वरां रंगास मेळया जायत गे जाय आ, जाय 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 या हय बस येदळ येवन पावलां आमी आनी वेळ करचो नाका चलया गे चलया चलया बेसावून द्या फादर देवाचें बेसांव तुमकां कोण तुमी खंयच्यान आयल्यात आमी पुत्तूरतावन आयल्या फादर आमकां मेळोवंक आमच्या पाद्र्यापान आमकां मेळोवंक येता म्हणून सांगिल्लें त्या दीस सावन आमी राखून आसा तुमकां पळोवन बारीश संतोश जालो येया आमी बसून उलोवया तुमी येताना जेवण हाडलां खंय बोटलेर सांगतालो ताका केदाळ रजत आसना आज तरी थोडो वेळ बसतलो पाप तर आतां आमी सगळ्या उठूक बसून जेवण करया मस्त गजाली मारया थंयसर भितर कुडांत प्रायस्त याजक आसात तांकांय मेळयेत वचून जावया तिकी जाय पुत्तूरचो पयलीचो पाद्र्याबो वखदाक म्हणून भायर गेला आत्तां येतलो तुमी ताका मेळा म्हणल्यार बारी खुशी जातली आनी पुत्तूरच्या विशयेंत मस्त सांगतालो तो आज तुमच्या सांगात जेवताना मोती साहेबीनी त्या कुटुंबा संगी जेवलेलो अनुभव आमकां जातलो ताका मेळा आमी भितर येता पाद्र्या बायलां धाडटा तुमच्या खातीर आमी मागता जाय जाय बेसांव दिया फादर या फादर देवाचें बेसांव तुमकां तुमी कशें आसात आमी पुरा आमी बरीं बरा आसा बरीं आसा. म्हजी वळख मेळ्ळी गे फादर हांव नित्य दरवाडेचो शोण मारता हां
कळ्ळें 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 तुज्या भुरग्याचें वॉल धाकट्या भाद्राबान लायिल्लें त्या दाळा तुवें बेसांव मागोंक म्हणून म्हजें तें धाडिल्लें तो आतां केदो जाला कामाक लागला आसतलो न्ही गी वय फादर पूत दुबयंत कामाक लागला तुमी सांगल्या बरी म्हाका आनी दोगां चेडूं भुरगीं आसात वय गी तीं कितें करतात तुजी यजमान कशी आसा तीं सगळीं बरीं आसात चेडवां दोगांय कॉलेजींत शिकतात वय गी एकल्याक तरी कॉन्व्हेंटाक धाड जायत गी ही कोण हांव विल्मा फादर शिंगाणी वाड्याची तूं विक्टर्सांत टिचर आसली न्ही वय फादर तुमी कशे आसात हांव आसा न्ही दिसता न्ही म्हातारो जाला आतां कांय तांकां ना पिरगजेंत आसतना तूं दुकरा मास रांदताली न्ही आतां थोडे पावटी रांदचे फादर मस्त बटी दान्न दिल्ली म्हाका एक बटी न्हंयची मासली रांदून दिल्ली तुवें बतलरान 4 दीस उण करून दिल्ली म्हाका मस्त उडास आसा वो कोण हांव मारियो सेरांव फादर फार्लाडका वाड्याचो हां हां कळ्ळें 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 तुका पळयचें म्हूण भारी आशा आसली म्हाका मस्त बडी जेवण दान दितालोय तूं म्हाका इगर्जेंत मुखार बसतालोय तूं मिरण्या म्हणा जाल्यार सगळें काम तूं करतालोय तुका दोगां भुरगीं न्ही वय फादर चेडवाचें काजर जालां आनी म्हज्या पुताक तुमी बेंगलोरान काम करोवन दिल्लें ताचें काजर मीस रेस्पेर सेर्मो सगळें तुमीच केल्लें न्ही फादर वय गी म्हाका आतां उडास इल्लो उणो जाला म्हातारो जाला न्ही पिरगजेंत आसतना सगळीं आपयतालीं आतां कोणी नात तुमी तरी आयल्यात आमकां मेळोंक भारी खुशी भारी संतोश जालो देव बरें करून तुमकां ती कोण तिका काय पळयल्लें बरी जालां न्ही हांव फादर प्लेवी गुंडेडका वाड्याची हां कळ्ळें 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 तूं गुरकार नासली न्ही वय वय तुज्या वाड्यांत जमत केदाळय सुकानातली वाड्याक सगळ्या येवकोटान दवरलें तुवें वय, वय. तुजो एक पूत तरकारी करिना तूं आतां तरकारी करूं म्हाका कांय तांकां ना फादर भुरग्यांक नाका तुजो एक पूत पाद्र्याप जाल्लो न्ही वय फादर तूं खंय ताका आसा आतां म्हज्या पुताक बिस्पान 6 मे मिसावाक आफ्रिकाक धाडलां फादर हो ताचे पासून तूं सदांच मागता आमी ताका सांगून धाड जायत फादर तो येताना केदाळे घरा येताना बेसांव मागल्या शिवाय वसनातलो आमचो पळोवनसो पाद्र्यापोर पुत्तूर गेल्लो खंय थंय एक बरो धाटो मोठो कुशल बरीत पाद्र्या बायला खंय मस्त कामां करयता खंय कामां केल्ल्याक खावंक पोटाक बरें घट्ट दिता खंय सांगलें आयकलें हांवें पिरगजेंत आसतना तरणाटे आसतना बरें मुखेलपण घेवन कामां करयतात म्हातारे जाले की आंगाण घालतात हांगा आमकां पळोवंक खावंक जेवंक जायतें आसा तरी पळोवंक तुमचे बरी येवचें मेळोंक येवचें कोणी नात ना कुटुंबाचे ना पिरगजेचे कितें करतले आमी सगळे म्हातारे वट्टूक मेळोन सगळ्यां खातीर मागणें करचें आनी देवाच्या आपोण्याक राखून रावचें तुमी तरी डॉन बॉस्को क्लबाचे तरी आमकां पळोवंक आनी मेळोवंक आयल्यात मस्त देव बरें करून तुमकां पळोवन मरणाच्या तणीर आसतना आंज बडव्यांक पळयल्ले बरी बगले आमकां डॉन बॉस्को सांत तुमचेर धाराळ आशिर्वाद भरून दी आनी तुमच्या सान्यांक राखून दी आनी तुमी वाडा आनी सडा जायत गे जायत फादर आमी चलता फादर सांज जाली सांज जाली गे तुमचेडे उलोवन सांज जाल्लीच कळोवंक ना बेसांव दिया सांग द्या फादर फादर देवाचे दाराळ बेसांवां तुमकां वसा आनी एक फावटी येया आनी पुत्तुरांत सगळ्यांक विचारला म्हणून सांगा जायत गे जायत फादर मोगाचे न्हू आमी निवृत्ती ह्या जागाची भोगणां आमी आयकलीं जल्मातावन मरा पर्यंत हर एकाक आमकां याजाक जाय ते निवृत्त जाले तर आमी तांकां विसरता आमचीं भुरगीं शिकता आसतना प्रिंसिपला कडेन उलोवन फीज माफी केल्ले दाखले आसात तशेंच तरणाट्यांक
कामा खातीर शिफारस करणं काम दिवेले दाखले मस्त आसात. तितलेंच न्ही, कुटुंबांनी वाड्यांनी मनस्ताप लढाई जाता आसतना मोदें पडोवन तांकां समाधान करणं एक केल्ले आसात नेंगी. वय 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 आपल्या वळखीच्यांक विजा हाडून भायर धाडलें आमी आयकलां. भुरग्यांक इस्कॉलांतले कडेन इस्कॉलां, कॉन्व्हेंटां, भुरग्यांक व्हडांक तरणाट्यांक सांग सावस्ते कर्ण दुपल्यांक कुमोक जायशें वावुरले दाखले आसात. लोकांची थालेतां उर्जीत करूंक बरीं बरीं कार्यक्रम दवरलीं आसात न्ही शॉन. आस्पत्र्यो कॉलेजो हायस्कुलां बांदून ताचे डिरेक्टर जावन संचालक जावन तांणी कामां मस्त केल्यात आनी तांची सेवा धर्मात जावन आसा. एका पिरगेंत 7 वर्सां वयर रावणांतर तांणी केल्लीं कामां मस्त आसात. तांणी केल्ल्या कामाक आमी केदाळे शाबासकी दिवंक फावा. न्ही शॉन, न्ही मारियो. सॉरी. थोडे फाटी आमी तांकां बरें म्हणटा आनी थोडे फाटी तांकां आमी विसरता. खंयचेंय काम आमी करूंक शकता जाल्यार मीस बेसट भेटयचे जाल्यार पाद्र्या बत्त जायचे. देखून म्हजें एक सुचान यंत जावन आसा की निवृत्त जावन सर ह्या जाग प्रायपणाच्या त्या घरांत वस्ती करता आसतना वर्सांत एक पटीपणी तांकां मेळोवन तांकां भेटोवन तांच्या सुखादुखांत वांटेली जावन तांकां प्रेरीत करया. तशेंच फिरगेजेंत सेवा दिवन सभार संघ संस्थांनी वावर करणं ते पावल्यात आसता. आमच्या फिरगेजेंतल्या सर संघ संस्थांनी वर्साक एकटी भेट दिवन तांचे कडेन तांकां खुशाल करणं तांचे कडेन बेसांव मागया. देव बरें करूं. देव बरें करूं.